चलणार लिफ्ट ना? The Ponda Mamledar's office building is facing serious neglect and maintenance issues. Citizens, including many senior citizens, are finding it increasingly difficult to access the building. The lift is out of order, and to make matters worse, cow dung has been found in the corridors. Our reporter Krishna Naik has more details. आम्ही सध्याक आता मामलेदाराच्या ऑफिसाच्या मुखार आसा आणि मामलेदारात बिल्डिंग जी आसा हे बिल्डिंगेक कितलीच ऑफिसां आसात आणि हांगा कितले दीस जाले जावन लिफ्ट चलना. आम्ही जेन्ना रिजन सोदलो आणि जेन्ना आमचे सुशेगान विचारलें तेन्ना ते सांगपाक लागले की हे हांगा लो वोल्टेज जाता आणि हे लिफ्ट बंद पडटा. आणि दुसरें म्हटल्यार बॅटरी जी आसा ती ल्हान बसयल्ली आसा ती मोठी बसोवपाक जाय अशी तांची सगळ्यांची म्हणणें आसा. आणि लिफ्टाक लागून लोकांक खूब त्रास जाता. जे सिनियर सिटीजन येतात तांकां खूब त्रास जातात आणि तशे लोक कोर्टाक एटेंड जावपाक वयतात ते म्हणटात कोर्टाक कशें एटेंड जावप हेय तांचो प्रश्न आसा. कित्याक तांचे कडेन लिफ्टान वयर वचून लिफ्ट आसतना वयर वचूंक जायना हे लोकांचो प्रश्न आसा. ताका लागून लोक मागतात की बेगीचे बेगीन लिफ्टाक वोल्टेज कमी आसा ती वोल्टेज हे करची आणि दुसरें म्हटल्यार बॅटरी जी आसा ती बॅटरी ल्हान आसा ती मोठी बसयची अशी लोकांची मागणी आसा. दुसरें तुमी पळयतात जे हांगा जे बिल्डींग जी आसा बिल्डिंगे सकयल जी आसा ती गोरवां जी हांगा बसतात गोरवां हांगा शेण करून वयतात आनी लोकांच्या पांयाक लागता. हे लोक ते तशेंच घेवन वयर ऑफिसांक वयतात हेंय घडटा कित्याक हांगा सेक्युरिटी ना अशें दिसता. आणि सेक्युरिटी खंय न्ही खंय आसा तेंय खबर ना कित्याक सेक्युरिटी जेन्ना इन्क्वायरी केली ते सेक्युरिटी कोणूच ना अशें दिसता. चलना हय हांव आतां फोंड्या येयल्लो आमच्या एडिशनल कलेक्टराक हें लिफ्ट पळय लास्ट 3 दीस जाले चलना. म्हाका एक सांगचें सरकारान आनी हांगा ह्या वाठारांत कितलेशे मिनिस्टर आसा कितलेशे MLA आसा इन्फ्लुएन्शियल मनीस आसा म्हाका इतलेंच सांगचें की 3रे मजल्यार तुमचें मामलेदार ऑफीस आसा आनी प्रत्येक जाण हो सिनियर सिटीजन जो लोक येता तो ताणें वचप कशें. मामलेदार केसी घेता काय मामलेदाराक रायट ना फुडें सांगपाक मामलेदाराक तसली ना. हांगा एडिशनल कलेक्टर आसा एडिशनल कलेक्टर 3 आसा तांकां कांय पळोवन गेलना कोणाक पळोवन गेलना. म्हळ्यार जे लिफ्ट बंद 3 दीस आसा मताक मनीस गेलो तुटुलीक चडून ते जाणटेल्यांनी केसी करप कशें तें हो प्रश्न आसा. सरकारान हाचेर दखल घालची नाजाल्यार तें आमचे ओशिया कॉम्प्लेक्सा मडगांव जे लिफ्ट पळय वर्सान वर्स बंद आशिल्लें तो मेंबर सेक्रेटरी अली आपल्याक जाय तेन्ना लिफ्ट उक्ती करतालो आनी वतालो वचून धरिल्लो आसा. तसलें कितें प्रकरण काय म्हाका तांच्या ऑफिसार जाय तेन्ना लिफ्ट ओपन करून वता काय तें लिफ्ट बंद आसा तें बंद उरपाचें. Not working as well as the cow dung here. People have to keep the cow dung and go into the office. कितले जाले लिफ्ट बंद आहे आता? I don't know. I have come just now. पण लिफ्ट चलना. No, it's not working. And besides that, cow dung is there. 5 maroon to offer. Krishna Naik, Subhashish Govekar and Omkar Deshprabhu for Goa 365.